वॉट इज द वन मेसेज जी तुमकां प्रेसिडेंटान दिलेली आसा ती सांगची आयच्या दिसा तुमच्या प्रेसिडेंटान कितें एक मेसेज दिल्या? आमचो प्रेसिडेंट जो आसा नितीन नबीनजी एक यंग आसा आणि ताजो तसो ना म्हणटकीर एक्सपिरियन्स खूब व्हडलो येता आणि त्यामुळे म्हणजे एक तरुणाचे आणि बाकीच्या पार्टीचे अट्रॅक्शन आसा. आज ज्या तरेन ताणें आपलो अनुभव कथन केले बाकी सगळे जे दिले तातूंतलो म्हाका निश्चितपणे आसा 2027 जी आमची अपेक्षा आसा की एब्सोल्यूट मेजॉरिटी आमची सरकार येवपाक जाय आणि ह्याच ताकदीन आमकां वचपाक जाय. ह्या प्रकारचो एक मॅसेज ताणें आमकां दिल्लो आसा की पूर्ण ताकदी सह जी आसा न्ही आमकां 2027 लढपाक जाय, जिखपाक जाय अशा प्रकारे मॅसेज दिला. आनी एक म्हणटा पळय तेच्या पयलीं तुमच्या म्युन्सिपाल्टीचे इलेक्शनां आसा, सो तुमची तयारी कशी आसा काणकोण म्हणत जाल्यार? आणि काणकोण म्युन्सिपाल्टी पळय कशें आहा भारतीय जनता पार्टीच्या कार्यकर्त्याक किंवा राजकीय क्षेत्रांतल्या कार्यकर्त्याक प्रत्येक निवडणुकीत तितकेच म्हत्वाचें आसा. आणि आमी म्युन्सिपाल्टीची तयारी आतां पासून सुरवात केली आसा. केन्ना मार्च एप्रील मे केन्नाय इकडे जावंक शकता. आणि आतां म्हणजे पूर्ण मेजॉरिटी म्हजेर आसा ती म्हणजे टिकअप जे म्हणजे कर्तव्य आसा त्याच म्हणल्यार जसो बाबूश पणजेन 30 30 म्हणटा तुज्या काणकोण सगळें तशें 30 म्हणना आनी हांव 12 12 म्हणना पण एटलिस्ट 75% जे आसा न्ही वोटर आनी सीट जे आसा जिखप हें आमचें काम आसा. थँक्यू.